गोंय सरकारान मोटरसायकल टॅक्सीं खातीर सुरू केल्ल्या नव्या ॲप बेस्ड बुकिंग व्यवस्थेत खर विरोध दाखोवपा खातीर काळा पिवळा मोटरसायकल टॅक्सी पायलट असोसिएशनच्या सांद्यांनी मंगळार 21 जुलै 2026 दिसा फातोड्याचे आमदार विजय सरदेसाई हांची भेट घेतली. या नव्या ॲप मुळांत परंपरिल्ल्या पायलटांच्या रोजगाराचेर व्हड संकट येतले अशी हुस्का उक्तावत पायलटांनी आमदार सरदेसाई हांकां अधिकृत निवेदन दिले. तांच्या या मागण्यांना आमदार सरदेसाई हांनी आपलो फाटबळ जाहीर केलो. एक जालें आनी ते थोडे जाण शिक्षीत नाय. एपाचेर तांकां मोबायलाचेर ऑपरेट करपाक ते कळना. एक जालें आनी हे कर्नाटका, महाराष्ट्रा, UP, बिहार, झारखंड हे सगळे तितून भितर जॉयन जातले आनी हो धंदो आमचो धंदो आहा पळय न्हू तो जगाचेर पडल्या कशें जालो, रस्त्यार पडल्या कशें जालो आनी आमचो हो धंदो परंपरा आहा तो जगभर गायलो जालो. एक जालें आनी तेका आम गोंयकारांक तो पायलट म्हण तो काम करता जाल्यार तेका बॅज जाय, तेका परमीट जाय, तेका आनी तो लोकल त्या जाग्या वयलो आसपा जाय आनी तेका स्टँड जाय. आतां स्टँड आमकां दिला आनी स्टँडार तुमी आमकां शेड घालून दिल्ली आसा. आतां हे जर जगा वयलो जर थिंगा भाडी मारता जाल्यार ह्या स्टँडाचो, बॅचाचो, परमिटाचो वॅल्यू कितें आसतलो? कांय ना. अडचण ना तेका. तो रस्त्यार पडलो धंदो आनी आमी आयज बायल भुरग्यां त्या धंद्या वयल्यान वचोन जगोन आयज म्हणल्यार जगला. तो धंदो ते जगभर लोक खायन गेलो. आमकां आनी वॅल्यू ना गोंयकाराक. आनी आमकां आमी पोट बायल भुरग्यांक कशें पोसपाचें? आमकां पोट आमी कशें भरपाचें? आं हें कशें करपाचें? आमी कितें करपाचें? गोंयकारांक म्हणून कितें करपाचें? आमी गोंयकारां धंदो तूं जगा वयल्या लोकांक दुसऱ्या मनशां हातांत घालता जाल्यार आमी करपाचें कितें? आमचे कडेन तें जायना. कित्याक बिल्डिंगाचेर 5 फ्लोर 6 फ्लोर ती पार्सल पावपाक जावं सकयल चडपाक जावं थोडे जाण आमची पार्टी ॲपाचे ओपोज आनी मुखेल आमी रिप्रेझेंटेशन करता. आयज 2 दीस जाले. आज पयलीं 7 दीस ताजे वयर उलयता स्कूटर घेवन भाड्या मारता. स्कूटर घेवन रेंट बायक आहा ते परमीट भाड्यार दिता न्हू. कर्नाटका, महाराष्ट्रा, UP, बिहार, झारखंड हे आनी ते आनी ते पयर आमकां तेंच्यांनी आरटीओ आमच्या प्रासार येवन सांगिल्लें आमकां की तुमकां पणजी मिटींग दवरला. कितें सांगलां? पेन्शन चालू करता आनी तुमी सगळे या म्हणून आमच्या दिसाक. आनी आमचे थोडे पायलट आमी गेले थंय. मागीर ते म्हणपाक लागले परमोत्सवान त्या दिसा म्हणपालो तुमच्यान जाता जाल्यार तुमी जॉयन जायात, जायना जाल्यार जॉयन जायनाका. तशें काय ना, तशेंच गाडी मारा. हे सगळे मिटिंगेन तेंगे उलोवन जाले. आनी मोबायल दिता, गाडी दिता, 50% आमी हें दिता, सबसिडी दिता. सर म्हणटा आमकां ती पयलीं सबसिडी मेळटाली गाडयांक लागून ती तेंच्यांनी बंद केल्या. आनी 2000 पेन्शन तेन्ना मनोहर पर्रीकर सर आशिल्ले तेन्ना चालू केल्ली 50 वर्सां मनशाक, ती सुद्दां तेंच्यांनी बंद केली. आनी आतां ते ॲपकार म्हणटा आपण 50% आमी दिता, 50% तुमी दियाय. पयले म्हणटा मोबायल ना तुमचे कडेन स्मार्ट मोबायल तर आमी घेवन दिता. अरे आमी चलोवपाक कळपाक जाय न्ही, मोबायल घेवन कितें करतले? आमचे गोंयकार पायलट आहा आतां हेच जाय आपलो हो जाण आतां हेजे कडेन तो मोबायल ऑपरेट करून जातालो. हेजे कडेन 5-6 फ्लोर वयर चडोन ती पार्सल पावों जातली ना. मागीर तेणें कितें करचें पडलें? असले जाणटे आमी सुमार जाण सुमार बीजेपी करून सगळे मिटिंग बीजेपी जाय म्हणून तूं जाय हजार मार बंद आमकां हे म्हणटो नाका मेंबर बीजेपीचो नाही कितें म्हणटा सर तो कितें भशेन करून ते ॲप बंद कर. बंद करूया आमकां सांग पार्टी सोड फ्लॅग घेवन भोंवता. आमचो धंदो तो कोणा दुसऱ्या हाताक घालपाक नाका, ते भायले लोकांक हाताक घालपाक गरज ना. कित्याक आमी जे आयज सान पोट भरून येयला आमची बायल भुरगीं आमी 4-5 भुरगीं फॅमिली आमी हेजे वयल्यान पायलट म्हणून तेजे वयल्यान जगता. आतां हे आमचो धंदो करून आनी कोणा हाताक घालता आमकां जॉब दिवचो दुसरो. बरं कित्याक जॉब दिवचो. आमची भुरग्यांक जॉब दिवचो.